7:45 सुमार आमकां बिचोली फायर स्टेशनाचेर कॉल येयले राजेश म्हणून की हांगा कुर्णा जो पणसाचें झाड पडलां आनी रोड ब्लॉक जाला. आमी रोखडेच हाफ हाफ मिनटाचेर टर्न केलो आनी हांगसर स्पॉटार पावले आनी ते झाड कट करून क्लियर केलें. आमच्या टिमी मध्ये हांव leading fireman Vishnu Gaonkar, driver Shyamsundar Patil, fire fighter Ishant Wayangankar, Rakesh Matondkar आनी प्रवीण गांवकर. हांगसर तशें कोणाक कितें जावंक ना. रोड ब्लॉक आसलो पण तो आमी आतां क्लियर केलो. 7:45 सुमार आमकां बिचोली फायर स्टेशनाचेर कॉल येयले राजेश म्हणून की हांगा कुर्णा जो पणसाचें झाड पडलां आनी रोड ब्लॉक जाला. आमी रोखडेच हाफ हाफ मिनटाचेर टर्न केलो आनी हांगसर स्पॉटार पावले आनी ते झाड कट करून क्लियर केलें. आमच्या टिमी मध्ये हांव leading fireman Vishnu Gaonkar, driver Shyamsundar Patil, fire fighter Ishant Wayangankar, Rakesh Matondkar आनी प्रवीण गांवकर. हांगसर तशें कोणाक कितें जावंक ना. रोड ब्लॉक आसलो पण तो आमी आतां क्लियर केलो.